आराधन करता बापा सगळ्या मोठ्या काळजात महिमा देता तुका सगळ्या मोठ्या मोनात आराधन करता बापा सगळ्या मोठ्या काळजात महिमा देता तुका सगळ्या मोठ्या मोनात हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो आराधन करता जेजू सगळ्या मोठ्या मोगान अर्गाव देता तुका सगळ्या मोठ्या आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोठ्या मोगान अर्गाव देता तुका सगळ्या मोठ्या आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोठ्या सत्तेन सेवा देता तुका सगळ्या मोठ्या दनात आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोठ्या सत्तेन सेवा देता तुका सगळ्या मोठ्या धनात हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. आज देवाचें उतर आयकून परत आमकां आमी खंय आसा म्हणलें देवान आमकां दाखोवन दिलां. जर तर इतलें देवाचें उतर आयकोनी देवाक वळखोनी जेजू कोण म्हणून समजोनी आनी की आमी पडल्या तर आनी की आमी सुफळ जावंक ना तर आनी की आमी खंय ते बेजारांत आसा तर आनी की भेंबिरांत आमकां दोसता तर आनी की जायते दुस्मान आमकां नाडटात या आमकां दग दितात तर आनी की इतलो काळ तो देवाचें उतर आयकोनी वायटांत आमी सांपडोनची येता तर खंडी जावन देव सादर आशिर्वाद आमकां लाभना म्हणल्यार आमकां कळीच जाला. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां परत्यान उलो दिला. इस्रायला परतून तुज्या देवा सरशी ये म्हणून तुजी तो पातकां बक्षितलो म्हणून तुजो परत तो मोग करतलो म्हणून ताणें आमकां आश्वासन दिलां. ते न्हू कितें तो मागोवंक कशी व्हरताय तें जोडूंक कितेंय आड रावलां तर ह्या घडये देव आमकां कालतेपणी वळखून घे. चिंतनांनी ह्या शब्दांनी ह्या करण्यांनी ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीन ह्या तोंडाच्या उतरान ह्या कानाच्या आयकोन आनी हातांच्या कामांनी ह्या तुज्या पांयांच्या मेटांनी ह्या तुज्या साली वरवीं आज जर तर देवाक मनमनांतलें कितेंय आनी की तुज्या जिवितांत घडोवन आसा जावन आसा तर ह्या घडये परत देवान तुका एक अवकाश दिला. वेचीक पुता बरी पाटी येवंक ताज्या पांयां तळा तुकाच तुवें समर्पीत जावंक आनी त्या वरवीं परत कितें होगडायलां तें जोडूंक तुका वाट उक्ती जाल्या. जायते दाखले आमच्या दोळ्या मुखार ताणें दवरल्यात. तो वेचीक पूत आपल्या बापाय तावन पयस पावल्लो. सगळें होगडायल्या उपरांत ताका उडास आयलो. म्हज्या बापाच्या घरा जायते वावराडी आसात खावन जेवन ता दोशी आसात पूण हांव हांगासर ह्या दुकरां सांगात दुकरांचें खाण खावन हांव कश्टांत आसा. हांव आतां सुट्टलो आनी म्हज्या बापा सशी येतलो आनी बाबा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांव चुकला म्हणून हांव कालतेपणी स्विकार करतलो म्हणून तो उठता आनी वेता आनी कशें ताजो बापूय ताका स्वागत करता. कसो ताका आपलो मोग दाखयता. कितलो वर तो संतोश संभ्रम आचारान दाबा जो थंयसर जाता. त्याच परी एका पातक्याच्या परतोवन थंय सरगार देवदूता मध्ये वर्तो संतोश जातलो म्हणटा देवाचे उतार. कसली जिणी ती मरी मगदलेन जिवन आसली पूण जेजूक वळखल्या उपरांत तिका आसतना जेजूक भेटयल्या उपरांत हर एक घडी म्हणल्यार खंयसर जेजू गेलो थंयसर जेजू सवे. सुगंध जटमांसी तेलान ताचे पांय तिणें माखले. आपल्या दुखांनी पांय तिणें भिजोवन आपल्या केंसांनी ते पुसले आनी ताका तिणें तेल आयलो आनी पळयांनी अखेर पर्यंत जेजू सांगता रावूंक जिवंत जेजूक पयलें भेटोवंक आनी उपरांत तो संदेश हेर शिसांक व्हरून सांगूंक तें भाग तिका फावो जालें. जायते पातकी जेजूशें आयिल्ले ते आपणाची पातकां वळखून जेजू तें तांणी जिवीत जोडलें.
देखून आज कोणी जेजू थंय आसा तर ताका आनी गुण्यावकार या गुण्यावकार म्हणलें फैसल आसचें ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून तुज्या समर्पणान तूं तीर आसाय गी, एकय सरी सुकलाय गी, त्या वरून तूं पडलाय गी म्हणलें. परत आमी आमच्या गमनाक हाडया सुकल्या तर वय जेजू लागीं बोक्सांनी मागून परत ताज्या एकवटांत रावूंक, ताजी खुशी पाळूंक, कितें ताका मानता तें करूंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. पडला पदकाच्या कोंडा न्हिदला अनितीच्या अंतरा कोसता वायटाच्या पातळा कोसता वायटाच्या पातळा बुडला काळोखाच्या सागरा बुडला काळोखाच्या सागरा उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय. मोतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतला दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड हांवें देखला कानाच्या आयकोनी बुरशें हांवें आयकला कानाच्या आयकोनी बुरशें हांवें आयकला जिबेच्या उलोवण्या गली जावं उलयला जिबेच्या उलोवण्या गली जावं उलयला उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय. हातांनी आपणूक नजो हांवें तें आपटलां हळसाण भोगूंक नजो हांवें तें भोगलां कुडीच्या सोबाय सगळो सांबोळला कुडीच्या सोबाय सगळो सांबोळला पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्ला पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्ला उठय म्हाका समिया
हात मोजोदन उठय उठय म्हाका सोमिया हात मोजोदन उठय पातकांच्या कांतांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय दैवेक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैवेक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैवेक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय. आज तर आमच्या थंय कांयच पाताक ना म्हणटा तर आमकांच आमी फटयता आनी सत आमच्या थंय ना म्हणून जालें म्हणून आमी आयकलें. पण आमी आमची पातकां वळखो जाल्यार नितीवंत आनी विश्वास म्हणलो देव आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतलें नितळ करतलो म्हणून. आमची पातकां नितळ जायची जाल्यार उदका वरवीं न्ही उपासा वरवीं या प्राजिता वरवीं न्ही ती नितळ जाता तर केवल देवाच्या काकुळती वरवीं ताजे सशी येवन आमची पातकां वळखाल्ल्या वेळार आमी आयकलां त्या फारिजेवा विशयांत आनी सदुसेवा विशयांत ह्या सुंकाकारा विशयांत ते शास्त्री फारिजेव सादुसेव हांकारान भरोन म्हणल्या बरी नितीवंत म्हणून आपणाकच वय लोकां मुखार निती प्रकार चलता कायदे पाळटा नियमां पाळटा म्हणून हांकार दाखयताले. पूण तो सुंकागार दिश्ट वयर लावंक सयत तो धैर्य घेना हरदें बोडयता आपूण पातकी म्हणून वळखता. देवाचे उतार आमकां सांगता न्ही की तो देवाक मानवालो जावन गेलो म्हणून. जेन्ना आमकांच आमी कालतीं करता त्या वेळार मात्र आमची पातकां वळखूंक आमकां साध्य जाता. इल्लो तरी गर्व आमचें तें आसा तर आमी खंडीत जावन आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडूंक शकना. देखून आज आमी आयकलें तें उतार ह्या फुडें आमी गोड्यार सवारी करची ना म्हणून आमच्या हातांच्या वस्तूंक देव म्हणून आमी स्विकार करची ना म्हणून त्या वेळार देव आमचो मोग करता ताची काकूळ दाखयता आनी ताणें कितें बसयलां आज तुजें म्हजें आमचें जिवीत परमळीत परजळीत मात न्ही सदां काळ उरचें आसलें बाळचें आसलें जाता म्हणून. त्या वेळार आमचें जिवीत जायत्या ताजे रस्त्याक ताणें सरी केलां देवदार रुखा बरी आमची पाळां रोमतेली म्हणून. लेबनान असो तो परमळ आमचो जातलो म्हणून मात न्ही लेबनानाच्या त्या दाखा सोऱ्या बरी आमी प्रसिद्ध जातले हांव म्हणून. त्या जैतुनीच्या फांट्या सारकी आमचें जिवीत सदांच पाचवें जावन जिवाळ जावन उरतलें म्हणून. पळया कितें बसयलां तुका आनी म्हाका आमकां आमी ताका विश्वासी रावता तर आमी आमच्या हर एका कामांत सफळ जातल्या आमी जैतवन जातल्या. देखून आज आमी पडल्या तर हाका कारण आमी आयकलें गी तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणून. देवाचो हात मोटवो न्ही आमचे मागणी आयकूंक जायना म्हणजे तितले ताजे खान भेरे न्ही पण आमच्या अपराधा वरवीं देवा मदें आनी आमचे मदें वेगळो आसर जाला. आमच्या पातकांनी ताजें तोंड लिपयलां ह्या वरवीं तो आमकां आयकना जाता आनी ताजो आदार आमकां दिवंक तो शकना म्हणून. देखून खालतेपणी खंयसर आमी चुकले हांव म्हणलें ह्या घडी परत आमच्या उडासा काडया उडासा काडल्या पावाना खालतेपणी आमी खरें चुकल्या म्हणून आमी वळखून घेवया. बरें आदारूंक आमी चुकल्या ताची वाट धरूंक आमी चुकल्या
नीत पाळूंक आमी सुकल्या, ताजे उतार आमी स्विकार करूंक सुकल्या, ताजे योजनांत आमी आमकां भरती करूंक आमी सुकल्या. संपूर्ण तरान ताका पयलो स्थान मान दिवंक आनी कितें ताका मानूं आता तें करूंक आमी सुकल्या म्हणून ह्या घडी तेपणी ताज्या मुखार आमी स्विकार करया आनी गावया. Suskla, Jesus suskla, karin suskla, boriya daru au suskla. Suskla, Jesus suskla, karin suskla, boriya daru au suskla. Maaf kar, maka maaf kar, maaf kar. माफ कर, माफ कर, माका माफ कर, माफ कर, माका माफ कर. दुखान धरला भोक्षी मका भोक्षी मका जेजू हे काळीज दुखान धरला. माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर. सुकला जेजू सुकला, करीच सुकला, तुझी वाट धरून सुकला. सुकला जेजू सुकला, करीच सुकला, तुझी वाट धरून सुकला. माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर, माफ कर मका माफ कर. माफ कर
सुखला खरीच सुखला तुझे उद्धार पाडो हाँ सुखला सुखला जेसु सुखला खरीच सुखला तुझे उद्धार पाडो हाँ सुखला दुखला मुझे कालीज दुखला पापावर वीते दुखला दुखला जेसु दुखला मुझे कालीज दुखला पापावर वीते दुखला माफ कर माका माफ कर माफ कर माका माफ कर माका माफ कर माफ कर माका माफ कर माफ कर माका माफ कर माफ कर माका माफ कर. सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसशात. आमी मागोंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर तशेंच हेरांच्या गरजां खातीर आनी हर एक गरज आमी जेच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा हाडल्या नंतर श्लोक आमी गावया. आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर. इस्रायला परतून तुज्या देवा सरशीं ये म्हणून जावं पुरो सबार पोटी आमी गळाय केल्या. ह्या जेसशी येवंक आमी फाटीं घाला. आळसाय केल्या. ह्या कोणेंगी आमकां येतल्यांक आडयलां देखून तांचें उतार आयकून तांचे सांगात आमी गेल्या. ह्या संवसारीक कार्यांत आमी भागीदार जाल्या. असले जायते संदर्भ तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयल्यात. त्या वरी जेसशी येवंक आमी जावंक पुरो फाटीं सरल्या मात्र न्ही त्या वरी देवा सादारणी आशिर्वाद करपा जोडूं की आमकां तें फावो जावंक ना. पूण आज कोण संपूर्ण तरान तुमकांच तुमी देवा सरशी हाडूंक कुशी व्हरतात. ह्या घडी उबे रावात. वय पयलो स्थान मान वय सरस्परा देवाक जो आसा तसो हांव म्हणल्या रसनाराक दिवंक कुशी व्हरतात. उबे रावा. मात्र उबे रावल्या पावाना ह्या फुडां ती भास तुमी पाळूंक आसा. वय संपूर्ण तरान पयलो स्थान मान जो आसा तसो हांव म्हणल्या कर एका निजा देवाक दिवंक आसा. एका निजा देवाक मान दी म्हणून ल्हानपणांत आमच्या बाळपणांत आमकां पयलें शिकयल्लें आसा. पूण आमी कोणी वय तें सत मानून घेवंक ना. या त्या प्रमाणे जियोंक ना. त्या वरी आज जायते आमी होगडायलां जावंक पुरो. पूण आतां देवाचें उतर आयकून आमकां हें सत कळीत जालां. ह्या फुडां पयलो स्थान मान म्हज्या सरस्परा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएका देवाक सगळ्या काळजान मना सक्त्यान आत्म्यान हांव मोग करूंक कुशी व्हरतां. बापा पुता पवित्र आत्म्या असो हांव सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताजी सेवा करूंक कुशी व्हरतां. म्हणून तुमी खरेंच आज तुमकांच तुमी वय सरस्पराच्या हातान घालूंक कुशी व्हरतात. तर ताजे सरशी येवन ताका कशें मोरी जेच्या पांयां तळा बसून ताका आयकताली तशें आयकूंक कुशी व्हरतात. तर ह्या दावीद सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून ताका आयकूंक ताका पळोवंक ताका ध्यान करूंक ताका नियाळूंक कुशी व्हरतालो. तशें वय ताजी सोबाय पळोवंक ह्या ताजें उतार आयकूंक ह्या तें वाचून नियाळ करूंक ध्यान करूंक कुशी व्हरतात. तर ह्या घडये तुमकांच तुमी संपूर्ण तरान वय देवाच्या हातान घाला. कित्याक जायते फावटी आमकां सत्राय दिल्या तुमी सरस्वतीच्या हातान पडा मनशांच्या हातांत न्हय म्हणून. जावं पुरो मनशांच्या हातांत पडून आमी जायते होगडायलां. पण ह्या फुडें आमी पडटा सरस्वतीच्या हातांत.
देखून ताजो आदर्श कृपा ताणें बसयला देखून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता तुमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर मात ह्या फुडां कितें तुमकां गरज आसा तें उदारपणी तो तुमकां ताणें दिवच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता वैसर्गीच्या आबो मोगळा बापा ही सर भुरगीं आतां तुज्या पांया तळा उबीं आसा तुका वळखाता आतां तुका सत मानता तुका ताणें स्विकार केला वय ती संपूर्ण तरान तुजें उतार आयकून तुजे सशें धांवन आयल्यांत तांकांच ते तुज्या हातांत घालून खुशी व्हरतात देखून बापा आयच्या दिसा तूं तांकां हर एकल्याक आमकां हर एकल्याक तुज्या हजरपणान हांगासर तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगाता मेळ्ळेल्या आमकां सर्वांक तूं स्विकार कर बापा केदींगच तुजे तावन पयस सरूंक तूं दिनाका पयलो स्थान मान तुका महिमा तुका वय आमकां दिल्या देणे आमकां तुजी सेवा करूंक आमी कशी व्हरता देखून तूं आमचें तें असलें उर्बा उमेद तूं वाडय आनी सडय आमचें समर्पण तूं आनी थीर कर बापा आमच्या समर्पणांत केदींगच आमी फाटीं सराना अशें तेरासानेन तुजी सेवा करूंक तेरासानेन तुजें आराधन करूंक तेरासानेन तुजी स्तुती करूंक कित्याक आयचे दिसा तुवें आमकां कळीत केलाय बैलांची या खंयच्याय काणिकेची जावं दी या खंयच्याय बलिदानाची जावन तुका गरज ना वय तुका गरज आसा आमच्या स्तुतीची आमच्या वाखाणणेची देखून स्तुती म्हणल्यार त्या सिंहासनाचेर तूं बसून आमचेर आशिर्वाद घालताय म्हण तुजें उतार सांगता जी परत हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हण तुजें उतार आमकां आज उलो दिता देखून ह्या फुडें आनी चड आनी चड व्हरत्या मोगान उर्बेन उमेदीन भावार्थान वर्षां फाटीं विश्वासपणान तुजी स्तुती करूंक जाय कृपा आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळे बसात देवाचे उताराच आमी आयकले तुमच्या अपराधाक लागून तुम्ही पडल्यात म्हणून वय आतां आमकां कळटा आमच्या अपराधा लागून आमी पडिल्ले हांव पिडेंत आमी पडिल्ले हांव रिणांत आमी पडिल्ले हांव दंपर दुस्मानच्या हातांत आमी पडिल्ले हांव काळोखांत आमी पडिल्ले हांव वय सुफळ जायनासतना आमच्या हर एका कामांत पण आज तें तुका कळीत जालां वय तर केल्या सर अपराधांचें बोक्साने जोडूंक कोण कशी व्हरतात येदोळ केल्ल्या अपराधांचें बोक्साने जोडूंक कोण कशी व्हरतात त्या वरी ह्या फुडां तुमी फटची नात तुमी उबी आसतल्यात सुम्या सांगाता तुमी वय तुमच्या भावार्थान भरवशां पाती विश्वासपणांत थीर रावंक शकतल्यात देखून येदोळ केल्ल्या अपराधा वरीन तुमी पडल्यात म्हूण तुमकां भोगतात तर पडिल्ल्यात म्हणून आतां पडल्यात न्ही येदो तुमी अपराध वय तुमच्या फातका वरीन तुमी तुमच्या जिणेंत सबार पोटी तुमच्या हर एका वावरांत जावं दी कामांत जावं दी हर एकांत सुफळ जायन अशें पडल्यात म्हणून कोणाक भोगता उबे रावात केल्ली सर पातकां आदारलेले सर अपराध ह्या घडये दोन वेच्या खातीर वय संपूर्ण तरान सर पातकांचे बोक्साने चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी केल्ल्या सर पातकांच्या बोक्साने वय हांवेच्या कुसव्यांत आसतना आवयच्या त्या बोगना वरीं चिंतना वरीं तिच्या त्या अस्कतक्या वरीं वय तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आयिल्ल्या त्या पातकांच्या बोक्साने आमच्या बाळपणार आमच्या भुरग्यापणार आमच्या तरणाटपणार मात न्ही आमच्या संवसारी जिवितांत ह्या तुमच्या काजारी जिवितांत ह्या तुमच्या अंकुरपणाच्या जिवितांत ह्या तुमच्या वयवाटांत खंयसर तुमी सुकल्यात त्या अपराधा वरीं जायते आमी होगडायलां जावं पुरो देखून आमी परत पडुल्ल्यान जावं पुरो खंयच्यान ती सुफळ जावंक ना जावं पुरो ह्या आमची खामां फाटीं उरल्यांत फाटीं पडल्यान जावं पुरो त्या सर अपराधांच्या बोक्सांनी ह्या घडयात आमी मागोवंक वेता वय काकुलदारा बापा वय वेचीक पूत फाटीं आयलेल्या वेळार ताच्या बापायन ताका आरोवन धरलो पोटलोवन धरलो ताजें खंयचेच सूख ह्या पाताक ताणें लेखाक धरूंक ना बदलाक ताका नवे मोचे घाले मुदी घाली ताका दोगलो दिलो मात न्ही व्हडलो संभ्रम आचारान पुश्टी पाडको मारून वय धाबाजो ताणें केलो आनी वर्त्या मोगान ताका स्विकार केलो तर बापा आज आमकां समेत तुज्या हातांत घालता आमची पातकां आमी वळखता बापा आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी म्हणलो तूं देव आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतल्यान तूं आमकां निवारतलो म्हूण तुजे उतार आमकां सांगता देखून ह्या घडये आमकां सर्वांक हांगासर उबी आसले हर एकल्याक आमच्या सर्वांच्या सर पातकांत सर तरेच्या पातकांत चिंतनांनी केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीन केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या बुरशां आयकून केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या तोंडाच्या जिबेन केल्लीं आदरलेलीं पातकां जावं पुरो हाताच्या करण्यांनी कामांनी केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या आमच्या काळजांच्या भोगणांनी केल्लीं आमच्या स्वंत कुशेन गर्वान हंकारान केल्लीं हर एक पाताक तुका कळीत आसा बापा त्या सर पातकांच्या बक्षांनी तूं आमकां दी आनी आमचे सर अपराध तूं आज बक्षून संपूर्ण तरान ह्या फुडां आमच्या हर एका कामांत हर एका वावरांत आमच्या हर एका गरजांत तुजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा जोडून आमी सुफळ जावच्या खातीर आमच्या सर्वांची सर पातकां तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तांत तूं धुवन काड आमचे सर अपराध तूं धुवन काड आनी ह्या फुडां आमी केदींगच खंयच्यानच वायटांत
काळोखांत फातकांत ह्या दुस्माच्या हातांत ह्या खंयच्याच तुका मानवनांतल्या त्या वय जाग्यार आमी पडा नाशें संपूर्ण तरान तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुज्या सेवेंत आमी थीर रावूंक जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात जावं पर आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातका वरवीं आमच्या सुखी वरवीं ताजो परिणाम प्रभाव आमच्या भुरग्यांचेर पडला जावंक पुरो. तो आज पडला तर वय तुमी कालतेपणी वळखून घेतात तर तुमच्या भुरग्यांचेर या तुमच्या दुसऱ्या या तिसऱ्या पिळगेचेर पडुल्लो आसा तर या पडसो आसा तर तो आज संपूर्ण तरान आयच्या दिसात देवान तो संपूर्ण तरान खाण उडे झुमटून काडी जे पडला तर संपूर्ण तरान त्या भुरग्यांक तुमच्या भुरग्यांक तांच्या भुरग्यांक वय कोणाचेर तुमच्या वापरादा वरवीं पातका वरवीं वय आज ती आज कश्टांत आसात म्हूण तुमकां बगता जाल्यार वय आज तांचेर पडुल्लो तो शिराप गे माल दिसांव गे वय तुमच्या पातका वरवीं अपराधा वरवीं तो आज देवान खाडी जय तर तुमच्यात कुशेन तुमी उबे रावयेत. वय बापा आमी आदरलेल्या पातकां वरवीं आमच्या भुरग्यांचेर शिक्षा घाली नाका आमच्या नातरांचेर तूं शिक्षा घाली नाका दुसऱ्या या तिसऱ्या पिळगेचेर कोणाचेरय आमच्या पातकांचो परिणाम तांचेर पडा नशें पडला तर खाड म्हणून मागूंक खुशी व्हरता तरी आगडे उबे रावात कित्याक जायतीं कुटुंबां तशीं नास जावन वेतात वय पुर्वजांच्या पातकां वरवीं पुर्वजान केल्ल्या त्या वय व्यर्थ जिवानाचे ते वय साली वरवीं आमी आयकलां साबार पोटी आज आमची भुरगीं जावं दी या आमी जावं दी या आमची मुखली पिळगी जावं दी आज कश्टाचा जावंक पुरो या आनी मुखार कश्टोंक की पुरो देखून हांगा आशिल्ल्या तुमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या तुमच्या भुरग्यांचेर नातनाचेर कोणाचेर तो शिराप या मालदिसांव पडला तर आज ह्याच घडये जेजूच्या नांवान तो आमी काडूंक खुशी व्हरता मात न्हय या फुडां वय तुमच्या बऱ्यापणा वरवीं तांचेर आशिर्वाद पडोवंक आज आमी मागोवंक वेता. वय बापा तुवें केला आमच्या बऱ्यापणा खातीर हजारांच्या हजार पिळगे पर्यंत वय तुजो आशिर्वाद देंवन येतलो वळोवन येतलो म्हूण तुजे उतार सांगता. देखून आमी आदरलेल्या पातकां वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं जर तर आमच्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सान्यांचेर वय आमच्या पातकाचो परिणाम प्रभाव पडला तर बापा आमकां बक्षी तांकांय बक्षी आनी तो प्रभाव वय ते कितें शिराप गे माल दिसांव गे ताजो परिणाम आसा तर तो खाड बापा ह्या घडये तुज्या पती जेजू क्रिस्ताच्या अमोले रक्तान ह्या भुरग्यांक सुटका दी त्या सर बंद पासांतले त्या सर बंद दड्यांतले तांकां सुटका दी बापा आनी तांकां तूं मुक्त कर वेगीच तुवें मुक्त केला म्हणलो तो संदेश तूं आमकां वैकळीत कर. त्या भुरग्यांनी वेगीच येवन ह्या कुटुंबा सांगता वय एकवटीत जावच्या खातीर तांच्या भुरग्यांनी ह्या कुटुंबा सांगता एकवटीत जावच्या खातीर तांणी काळोखांत असल्यानी उसवाडाक येवच्या खातीर वय संवसाराक चिटकाल्ले संवसार सांडून परत तुज्या एकवटान येवच्या खातीर काळोखांत असलेल्यांनी ह्या तुज्या उजवाडा सशी येवच्या खातीर ह्या संवसाराची इश्टागात कोण करनासा ती इश्टागात सांडून तुजी इश्टागात जोडच्या खातीर ह्या सगळे ही सर आवय बापाय कुटुंबां दारां उबी आसात वय तांच्या अपराधा वरवीं तांच्या भुरग्यांचेर या तांच्या कुटुंबाच्या खंयच्या संदेशाचेर खंयचोय वय तो शिराप पडला तर बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तो धुवन काड तांकां तूं मुक्त कर संपूर्ण तरान शुद्ध कर आनी तांकां पवित्र कर परत ह्या कुटुंबा सांगता कुटुंबाच्या सर सान्या सांगता एकवटी जावन तुजे सशी येवंक आनी संपूर्ण तरान वय तुका वळखून तुजी स्तुती करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक आनी तांच्या जिवितांत तांणी सुफळ जावंक तांकां तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात आमी आयकल्यान देवाचे उतार बैलां बदलाक आमच्या वंटाची स्तुती ताका जाय म्हणून बलिदानां ताका नाकात म्हणून कानीक ताका नाकात देखून ह्या फुडां ह्या आपणा वय संत कुशेन कितलो वेळ जाता तितलो वेळ ताची स्तुती करूंक कोण खुशी व्हरतात. जावं पुरो हांगा आयिल्ल्या वेळार या घरा आसल्या वेळार काम करच्या जाग्यार या तूं एकलो आसतना एकली आसतना कोण ताची स्तुती करूंक खुशी व्हरतात. सडीत मापान आनी सडीत मापान स्तुती कर मरयन स्तुती केल्या कोण स्तुती करूंक खुशी व्हरतात. त्या वरवीं आमी देव सादारणी आशिर्वाद करपा जोडटा. देखून खरेंच आज तुमी खुशी व्हरता जाल्यार ती पाळूंक आसा तुमी पयन करतना ताची स्तुती करूंक आसा काम करतना ताची स्तुती करूंक आसा एक सुणी आसतना ताची स्तुती करूंक आसा सकाळ हांगा
सांगता मेळून काय रा स्तुती करताना ती स्तुती करूंक आसा तेदा स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो देवान येता देवाचे उतार सांगता महात्मने जी परजा आमी रचल्या ती म्हजी स्तुती करून ताणें आमकां आदेश दिला तो आदेश पाळून खुशी व्हरता तर उबे रावा ह्या घडये वय महात्मने आमी स्तुती करिना तर ल्हानाच्या वय दुधाच्या बाळांच्या त्या तोंडांतल्या स्तुती जावचे बरी तो करतलो म्हणून आमकां लज्जे घालतलो म्हणून सांगला ताणें देखून ह्या फुडां आमी देवाचे बरी आमकां आमी खालती करया वय आमकां दिल्या ताळ्या मुखांत गे आमकां दिल्ल्या तोंडाच्या उतरां मुखांत गे कांयच ना तरी हेरां सांगाता मेळोन ती गायताना तांच्या सांगाता मेळोन गे हेरां स्तुती करतना तांकां पळोवन गे वय आमी तशी स्तुती करून खुशी व्हरता तर आनी त्या वरी खंडीत जावन कितली आमी स्तुती करता तितलो आदार आनी आशिर्वाद कृपा आमी जोडटा स्तुतीचें सिंहासन देवान येता आनी त्या सिंहासनाचेर तो बसून आमचेर तो आशिर्वाद घालता ताणेंच आमकां बसयला देखून बापा ह्या घडी सर भुरगीं आनी चड आनी चड थंयसर सरकार आसले आंजा सांगाता मेळोन देवदूता सांगाता मेळोन तुजो आंजाचो कोर थंय णव आंजाचे कोर थंय निरंतर तुजी स्तुती करना आसात पवित्र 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 म्हणून तुका तुज्या पवित्रपणान ते भागीदार जावन आसात त्याच प्रमाणे स्तुती करूंक या सर तुज्या भुरग्यांक तुजी कृपा दी बापा आदार दी बापा धैर्य दी बापा बोळ दी बापा गिन्यान दी समजून दी जाणवाय दे महात्मे तांच्या तोंडात उतरां घाल तांचो ताळो मदर कर आनी की चड आनी चड मापान वय आनी की चड आनी चड तुका मानवच्या रितीन तुजी स्तुती करूंक हांसोन नाचोन हात उबारून हात दलोन वय मारनय उडकी मारून वय कोणाकच भिये नासतना लज्जे नासतना खावजे नासतना तुजी स्तुती करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक आनी नव्या नव्या गितांनी नव्या नव्या वय गायनांनी आनी किर्तनांनी तुजी स्तुती करूंक कितें गज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक आनी की तुजी जाणवाय दी उर्बा दी उमेद दी आनी तांकां वाट उक्ती कर बापा तूंच तांकां शिकय कशी तांणी स्तुती करचें म्हणून तोच पवित्र आत्मा तांचे थंय येवन बिडार केल्ल्या वेळार कशें मरयेन तुजी स्तुती केली म्हजो जीव सरस्वती व्हडवी घाता म्हजो आत्मा सरस्वती म्हज्या देवा थंय उल्हासता म्हणून तशेंच ह्या सर भुरग्यांनी तुज्या पवित्र आत्म्याचें देणे आपणावन निरंतरी तुजी स्तुती करूंक कितें गज आसा ती कृपा तूं तांकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळीं बसात आमी आयकलें उतार ह्या फुडां गोड्यांचेर आमी सवार करची ना आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जावची ना आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूक आमी देव म्हणून मानून घेवची ना म्हणून आमी आयकलें देखून ह्या फुडां कोण तुमकांच तुमी आनी चड आनी चड कालती करूंक कशी व्हरतात वय संपूर्ण तरां ल्हान भुरग्यां बरी कालती करूंक कशी व्हरतात देवा मुखार उबे रावात खंयचो सांकार नाका हांव म्हणलें म्हजें म्हणलें गर्व नाका ह्या खंयच्योच आमच्या हातांनी आमी जोडिल्लें खंयचेंय तें जावन दी आमच्या दोळ्या मुखार दवर न्हू ताका पयलो स्थानमान आमी दिवचो नाका जागो जावं दी घर जावं दी वाहन जावं दी हे आमचे बिझनेस जावं दी हे आमचे कोणी इश्ट जावं दी या कोणी पदवेदार जावं दी ह्या खंयचो संस्थो जावं दी ह्या संवसारा संबंदले खंयचेंय जावं दी तें नाका वय आमी दावीद राया बरी सदांच सरस्वराक आमच्या दोळ्या मुखार दवरतले आमच्या हातांनी केल्ल्यो खंयच्योच वस्तूक आमी स्थानमान दिवचें ना पयलो त्या खातीर आमी वेळ करचें ना पयलो स्थानमान सरस्वरा देवाक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएका देवाक ताज्या हजारपणांत आसूंक रावूंक कालतेपणी वय ताजे सशीन धांवन येवं कालतेपणी ताका आयकूंक कालतेपणी ताजी सेवा करूंक कालतेपणी ताजी स्तुती करूंक कालतेपणी वय आमकां दिल्या ध्यान आमकां संपूर्ण तरां समर्पीत जावंक आमी कशी व्हरता तर ह्या घडये वय ताजी कृपा आमी मागया वय बापा पळया न्ही वय ही सर भुरगीं बापा खुशी व्हरतात आनी की तांकां चड आनी चड खालती करूंक त्या वरी तूं तांकां वर्तो करतलो म्हूण तुजें उतार सांगता आमकां सर्वांक तूं वर्तो करतलो बापा हे दोळस केलाय तुवें जायत्या मापान केलाय खंयसर आमी आसले आमच्या अहंकारा वरी पडुल्ले पूण आमकां आमी खालतें कर तुजें सशें आयिल्ल्या वरी जायतें तुवें आमकां उंच उबारलाय आनी की तूं आमकां उंच उबारूंक शकताय वय तुवें आज आमकां प्रसिद्धी जावची वाट उक्ती केल्याय वय तुज्या आज्ञा आमी पाळटा तर तुजी खुशी आमी पाळटा तर संपूर्ण आमची पातकां तुजे मुखार येवन वळखून त्या पातकांक आमी फाट करता तर आनी तुज्या एकवटांत आमी रावता तर वय लेबनोनच्या त्या दाका रोसा बरी ताका सोऱ्या बरी तूं आमकां प्रसिद्ध करतलो म्हण तुजें उतार सांगता देखून बापा वय आमकां संवसारान नांव नाका पूण तुजी पर्ज जा म्हणून आमकां वय मानून घेवंक जाय विंसून काडलेली पर्ज जा म्हणून एकरायाळ येजाक वर्ग म्हणून वय तुजें दायज म्हणून तुजें आस्त म्हणून तुवें आमकां विंसून विंगड केलाय म्हणून हें सदांच आमच्या मतीन खंसोवन आमी तुजी म्हणून सांगूंक आमी वय संतोश पावूंक तूं आमकां वाटूक ते करताय देखून ह्या
वेळार बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आनीकी चड आनी चड कलतेपणी थंय जीन जिवंक कलतेपणान तुजे सशें धांवन येवंक कलतेपणान तुजी सेवा करूंक कलतेपणी वय तुजे थंय मात कलतेनी एकामेका सवय ते कलतेपणानच एकामेकाक मान गौरव दिवन वय बऱ्या तरेन तुका मानवाची ती जिनी जिवंक कितें गरज आसा तुका कळीत आसा बापा आमकां सर्वांक तूं कलती कर वय तुका मानवाच्या रितीन ती आमकां कलती कर संपूर्ण तरान आमकांच आमी संपूर्ण तरान समर्पीत जावन वय कलतेपणा वरवीं तुजी सेवा करची तसली परजा तूं आमकां कर म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात. आमच्या दैवी कुटुंबाचे थोडे सांदे भाव भयणी पिडेन पडल्यात. कशें जेजूक सांगलें लाजार पिडेन पडला म्हणून देखून थोड्यांची नांवां हांव उडास काडून कुशी व्हरता. गेल्या त्या 15-16 म्हयन्यांत भाव प्रेम पिडेन पडून आसा. तशेंच दिप्तीचो बाप एडवर्ड आयले वा ताची हर्निया सर्जरी जाली आनी लिव्हराची ताका पिडा आसा उदक भरला. मादने काल एका भयणीन शांती म्हणल्या भयणी खातीर मागोंक उलो दिला. तशेंच आनी एकलो भाव हांगा मागण्याक येतलो भाव जॉन तोय 3 ताका ब्लॉक आसून हार्टांत आस्पत्रेंत एडमीट आसा. एक ब्लॉक काडून स्टेंट घाला. आमचो भाव रोशन 7th आसलो. तो हांगा सेवेक म्हूण येता आसतना पेटो आड येवन वय एक्सिडेंट जावन पाय फ्रॅक्चर जावन आनीकी अंतुळणार आसा. मातणी आनीकी जायतीं जाणां दैवी कुटुंबाचे सांदे कोण पिडेस्त आसात तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. ती पिडेन पडल्यात पूण आज तांचे खातीर आमी हांगासर आसा एका मौनाची जावन भावार्थान मागोंक देवसांची सर पातकां बोगसून कितें तांचे सुखी आसा तर संपूर्ण तरान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान ती पातकां धुवन काड बेगीनच तांकां सगळ्यांक उठोवन हांगा येवंक वाट उक्ती करून दी म्हणून आनी त्या वरवीं हांगासर साक्ष दिवंक आनी हर एकल्या असो नवे आयिल्ल्यांक तांचो भावार्थ घटकन निजा कार्या देवाक वळखूंक तांकां वाट उक्ती जावन दी म्हणून ह्या भावा भयण्यां खातीर तशेंच दैवी कुटुंबाच्या हेर पिडेस्तां खातीर कोण मागोंक कुशी व्हरतात उबे रावात. कोण परगांवांत आसोनी पिडेंत आसात तर ह्या तुमच्या कुटुंबांत हांगा येवची मागण्याक येवची कोणी पिडेंत आसात तर ह्या कोणी सबार काळतान थंय आस्पत्रेंत भरती जावन आसात तर तांचे खातीर प्रत्येक तरान ह्या घडी आमी मागया. वय बापा तुजो पूत जेजू क्रिस्त पिडेन पडिल्ल्या लाजाराक मेळोंक गेल्लो. मात न्ही पेद्रूच्या सासूमांयक तापान ती न्हिदल्ली. तिचो हात धन तिका उठयलें तिचो ताप सुटलो. जायत्या पिडेस्तांक ताजे सशी हाडलें आनी हर एकल्याक ताणें एकाच उतरान गूण केलें म्हणून तुजें उतार सांगता बापा. आनी त्याच तुज्या उतरां मारिपा तुवें आमकां कळीत केलें आनी तुवें उतार धाडून तांकां बरी केली म्हणून खंयचो आलो पालो तांकां बरें करूं सकोंक ना तुजें उतार तांकां बरें करता म्हणून. वय बापा देखून ह्या सर आमच्या भावांक तूं ह्या घडये भयणीक कोणाचो आतां आमी उडास काडनासा ही सर भुरगीं तांच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात आमच्या दैवी कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात ह्या आनी कोणी आमकां कळीत जाल्लीं भाव भयणी सैरीं दैरीं आस्पत्रेन वळवळून आसात तांच्या सर्वां खातीर बापा आमी तुका उलो मारता. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त गाया वरवीं आमचे घाय तुवें गूण केले आमी तुजे उतार सांगता बापा. देखून ह्या सर आमच्या भाव भयणीचे घाय तांच्या भायल्या विश्व्यांची पिडा जावन दी ह्या कुडींत भितरल्या विशयांची पिडा जावन दी कितें आसा ती तुका कळीत आसा वयस जसो वयस तूं ह्या सगळें तांकां आपड आनी गूण कर बापा. आनी बेगीनच तांकां हांगासर येवंक वाट उक्ती कर. सर तांची पिडा नपयस जावं दी आनी हांगा येवन धैर्यान तुका साक्ष दिवंक. वय तुवें तांकां आपडलें म्हणून तूं थंयसर येवन तांकां प्रत्यक्ष जालोय म्हणून तुका ताणें रूप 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 तांच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळयलो म्हणून तुजें उतार सत मानलेल्या वेळार तांकां तक्षणाक गूण जालें म्हणून. मात न्ही तें आमचो भाव सबार काळ हांगा 8-9 म्हयने हांगा मागण्यांत आसलो भाव वय क्लिटस तोय तें कुवेटांत वटिगो पिडा येवन सुमार 1 हप्तो ताका सोलोवंक जावना उठोवंक जावना पूण आमच्या मागण्या वरवीं तो उठला आनी परत त्यान कामाक लागला तुजे
उतार ताका गुण केला म्हणटाने साक्ष दिली आमकां त्याच रितीन बापा ह्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या घडये खंयसर ती आसात आंतुळणार आसात न्हिदोन आसात वळवळोन आसात कश्टोन आसात तांची भिरमत पाव बापा आनी तुजी काकलो तांकां दाखय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां आपड आनी ताका गुण कर बेगीच हांगासर तुज्या पांयां हाड म्हणून बापा आमी मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात कोणी हांगासर आसात या तुमकां कळीत आसात सभार काळतावन तुमी धरले कामां फाटीं पडल्या नंतर पोंताक पावोंक नंतर खंयचें तें काम जावं दी तुमी हातीन धरलें खंयचें काम सुफळ जावन आमी तुमकां बघता तर जावं बरो घराचें काम तोठाचें काम या आनी खंयचें काम तुमी धरलें तें सुफळ जावंक ना सभार काळतावन वय आनी कितें तुमी दिल्ली अर्जी जावं दी ह्या डॉक्युमेंट्स रेडी जावनात की या आनी कितें तें तुमकां कळीत आसा तशें कितें आसा जाल्यार त्या म्हाका तें मागूंक आतां आमी खुशी व्हरता उबे रावेत तुमच्याय या आनी कोणाची तुमकां कळीत जाल्ल्यांची फाटीं पडटात कामां वय लायसन्स मेळोवंक गी या दांबर गेल्ली अर्जी ती आनी स्विकारात जावना म्हूण बघता गी या विजा खातीर राखून आसात गी कितें ती कामां फाटीं पडल्यांत ताका कारण आसा जावंक पुरो कितेंय आसा तर ब्लॉक आडताडे म्हणटा आमी अडचण्यो अडकळी आसत जाल्यार ह्या घडी त्यो आमी काडूंक खुशी व्हरता जेजूच्या नांवान वय खंडीत जावन बाप त्यो अडकळ्यो काडटलो आनी बेगीच तें तुमचें काम पोंताक पावयतलो त्या खातीर आतां आमी मागोंक वता वय बापा ही सगळीं भुरगीं कश्ट जातात वय तांणी हातीन धरलीं ती कामां पोंताक पावनात कित्याक म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा आसल्यो त्यो अडकळ्यो अडचण्यो वय आडताडे सक्कड ह्या सगळे खाड बापा आनी तांचे डॉक्युमेंट्स तूं तयार कर ह्या अर्जी घाल्ली ती स्विकारीत जावंक ह्या लायसन्स मेळ्ळा जाल्यार बेगीच मेळोंक ह्या विजा येवची आसा जाल्यार बेगीच ती येवंक आनी खंयचें तें धरलें काम आसा तें पोंताक पावत जाल्यार बेगीच पोंताक पाव अशें करूंक बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं वाट दाखय आनी बेगीच वय त्या वरवीं हांगा मागलें तांकां तुवें दिलाय म्हणून धैर्यान सगळ्यां आमकां साक्ष दिवंक बेगीच तांकां तें भाग फाव कर म्हणून बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या गरजांचेर तांच्या सर कामांचेर वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळें बसत आतां तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर मागोंक तुमी उबे रावेत या दुसऱ्यांच्या इराद्यां खातीर तुमी मागोंक खुशी येत प्रत्येक तावन आयतारा तावन हांगासर सुरजावची ती सुटकेचे रेते त्या रेतीन जायत्यांक येवंक वाटूक ते जावं दी म्हणून मागोंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात आनी येदोळ पर्यंत कोणें वस्ते रेतर करूंक ना बेगीच ती वस्ते रेतर करूंक आनी कोण हांगासर शुक्रार सोनार येवंक खुशी व्हरता तांकां खंयच्यो अडकळ्यो आसत जाल्यार त्यो सगळ्यो अडकळ्यो देवान खाण उडोवन तांकां हांगा येवची वाटूक ती जावचे खातीर मागोंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात मात तुमच्या भुरग्यां पासत परगवंत आसलेल्या पासत या आनी कोणी खंयच्या कश्टांत आसात रिणांत आसात ह्या भुरग्यांच्या देण्यान आसतना त्या खातीर मागोवन आसात ह्या जिने संगाती खातीर संगातीने खातीर राखून आसात ह्या हांगासर सबारपटी येवनी मागणे करनी विनंती करनी त्या सवां घालनी वय आनी कितें वय मागण्या नंतर तुमी घाल्ल्या उपरांत ती तुमकां फावो जावना म्हूण कोणा बघता ह्या कडेन उबे रावात कितें अडकळ आसा वय देव जाणा वय ह्या खातीर तुमी आतां भावार्थांत उबे रावात कित्याक देवाचें उतर तुमी आयकलां आज त्या वरवीं तुमी देवा सरशी फाटीं आयल्यार ताका मानवाची जिणी जियेल्यार वेगळी सर कामां सफळ जातात मात्र न्ही आज तुमी आयकली ती साक्ष भयणीची लवेनाची वय 1% होप ना जाल्यार 1% आसल्यार पुरो म्हणून वय 3 फावटी ते बहीण गेली आनी DC सरशी वचून NOC घेवन वय तांकां जाय तें वय गरजेचें उदक तरी तांकां देवान फावो केलें पळय आनी कितली बरी साक्ष आमी आयकली देखून आज देवाक आसात म्हळ्यार कितेंच ना देखून तुमच्या भावार्थान तुमी तेरसान तुमच्या समर्पणान तुमी तेरसान हांगा येवन जेजूक उलो मारूंक तुमी तेरसान
सांबाळूंक आसा खंडीत जावन वय आब्रामाक बसयल्लें पूण ताका मेळ्ळें 25 वर्सां उपरांत वय तांकां बसयल्लो घाव मेळ्ळो तांकां 40 वर्सां उपरांत देखून आज मागीर आजच मेळटा म्हणून आमी तशें चिंतून आमचो भावार्थ वगडायल्यार आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता देखून आमच्या भावार्थांत आमी तेरसानेन जिवंक आसा तसो भावार्थ दोन ह्या घड्यात आमी मागोवंक वेता आबा बापा ही सर भुरगीं कित्याक उबे रावल्यांत कितें तांची गरज म्हळ्यार तुका कळीत आसा तांच्यो गरजो हेरांच्यो गरजो वय कितें घेवन ती आसात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा देखून ह्या घड्या आमचे हर एकल्याचे मागणे तूं स्विकार कर ते मागणे स्विकार करून कितें आमची पातकां आड रावल्यांत ती संपूर्ण तरान तुज्या पती जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन नितळ कर पातकां थावन आमकां संपूर्ण तरान सुटकातून दी बापा मात न्ही ह्या फळां तुजे मदें आमचे मदें कसलीच सटकळ नासतना कसलोच वेगळो आसार नासतना संपूर्ण तरान तुका मानवून जिवचे ते भाग तूं आमकां जण दे बापा तुज्या उतरा वरवीं आमकां तूं नितळ कर पवित्र कर भाग्यवंत कर मात्र न्ही त्या वरवीं आमच्या संबंदांत आमी थीर आसून कितें आमी मागता कोणा खातीर आमी मागता वय एका मनाची जाण आमी मागता तें आमकां आनी कोणा खातीर आमी मागलां तांकां सगळ्यांक तूं फावो कर बापा कोणाची भलायकी बरी ना तर ह्याच घडये सकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तांकां धुवन काडताचे घाया वरवीं सर आमचे घाय भायली भितरली सर ताची वय कितें लिपोन आसले हर एका ताची पिडा तूं घुण कर बापा कंत बेजार आसल्यार ती पयस कर बापा बेंबिरांत कावजेने आसा जाल्यार खाण उडे बापा दुस्मान आसा तर तांकां धांवडे बापा आनी खंयचेय कश्ट आमचेर येवचे आसा जाल्यार संपूर्ण तरान हें नाशे वय आमच्या भोंवारी देवदूतांक तूं उबें कर न तुजो दैवीक उजवाड परजळ असो कर कसलोच खाळोक आमकां लागीं हें नाशें तूं आमकां राखून सांबाळ व्हर म्हणून आमचेर आनी आमच्या गरजांचेर आनी कोणा खातीर आमी मागता तांच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळी आमी आमकां सजच्या हातान घालया तुजें बाळ हांव तुजें बाळ म्हणून कालतेपणी ह्या फुडां ल्हान भुरग्यां बरी जिवंक भुरग्यांत असलें मन आमचें करूंक आनी त्या वरवीं संपूर्ण तरान जेजून कितें बसयलां ल्हान भुरग्यां म्हजे सोशीन येवंक सोडा तांच्या जावं सर्गींचें राज म्हळ्यार तें राज जोडूंक आमकां आमी जेजूच्या हातान घालया आनी गावया तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणा पासत आज आमी मागलें तांचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवचे वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे बळका सोम्या नाका सबशे कैला सोम्या नाका वार्ता कैला सोम्या नाका सबशे कैला सोम्या नाका वार्ता कैला या तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याचे स्तोत्र करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याचे स्तोत्र करा तुम्ही